हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मायमुगाचो येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आतां सगल्यांकच्या पयलें तुमकां सगल्यांक चड देव बरो करूं, कित्याक जाय जाणांन सबस्क्रायब केलां आनीक तुमगेलो मोग दाखयलो म्हूण म्हगे चॅनलाक. एक 27 वर्सां भुरगो जायत मेहनत केली तेणें. अमेरिका काम करून जायत करून हें करून मेहनत करून आनी कांय जायना. आनीक तेका बाळ्या एक्सिडेंट जाता. आनीक माय एक राती तेका फोन करता तो पार्टी वयता आसतना. आनीक चेडो फोन काडून सांगता आपलो एक्सिडेंट जाला, कांय जालें ना, हालीं वोंटा कितें मार लागलो म्हूण, वोंट कातरलो म्हूण. आनी तेच भाशेन तो एकलो पुलीस तोय बी सेम सांगता. जाल्यार हो भुरगो मेलो केसो हांव तुमको डिस्कस कोतां. जाय जाणां चोयलो आसता तो व्हिडिओ. बरो करून उलयला, सगलें हें केलां आनी पुलिसेन सांगलां कांय जालें ना म्हूण. मेलो केसो. हो व्हडलो प्रश्न. दुसरो प्रश्न म्हळ्यार तेगे गोड्या एकूच चेन दिताय, हेर सगळे चोन रावताय. हे 4 जाण. आतां हें कॉमन सेन्स. ही खबर एक धाकल्या भुरग्याक लागून सांगिल्ली जाय तूं, तो टाक करून सांगतलो, तेम मारल्या आनी तेगे भांगर चोन वयला. हें कोणूय सांगूं शकता दोळे धांपून. कित्याक आस जाल्या पयशांची हेजी भांगराची. थोड्याशा पुलिसांक लागून आख्खे पुलीस हें डिपार्टमेंटाचें नांव पिडे जाता. तुमी चोयलां आसतलें, हांवें सांगपा गरज ना. ट्रॅफिक पुलिसी थिंग वच, थिंग हात कोताय, नाल्यार तालांव दिता म्हणटाय. एअरपोर्टार कस्टम ऑफिसार वच, कस्टम ऑफिसर पासपोर्टीक कितें घालन दी म्हणटा. म्हाका म्हणलो आहा पासपोर्टीक कितें घालन दी म्हणटा आपल्याक. तेमचें पोट भोंवना. आस सगल्यांकूय आस. गव्हर्मेंटा ऑफिसान सगळीं मनशांकूय आस चालू आहा. लाडी हे सायके. ते कितें करपा हाची तिलगू मारपा ह्या मनशाक. ही आस एकदम बरी न्हू. म्हाका कितू पाटी म्हणलो आहा. जेन्ना हांव दुबय सयत येतालो वा सावदी सयत येतालो एअरपोर्टार, कस्टम ऑफिसर कांय ना. एक पाटी हांवें म्हणलो आहा, म्हाका सांगता पासपोर्टीक कितें घालन दी मरे. हांवें म्हणलें कितें. ते कस्टम ऑफिसरा हेसो हांवें दिलें तेका. तेका सांगलां तुमी बायल भुरग्यांक बरी आहाय हिंगा. आमी थिंगा झाडां हालयनाय पयशे काडपाक. आमी चड घाम आरोवचे पडटा. आनी कितें जाय काय म्हूण. आनी मुको कांय आसना ड्युटीचें. आनी हांव म्हळें हांव वचना, हांव सोणेल म्हळें. तूं कितें जाय काय म्हळें पासपोर्टीक घाल, तुमकां पावना काय म्हळें. हांवें डायरेक्ट म्हणलो आहा कस्टम ऑफिसराक एअरपोर्टार. हेसोले आमगे हें तेमकां पोट भोंवना. आनी तेका लागून ही क्रिम जाल्या. तेका बऱ्या भुरग्याक मान उडयला हे भांगरा वस्तू लागून. हांव तुमकां हो तुमचे मुखार व्हिडिओ दवरतां आनी तुमी फैसला करपा जाय खरें कोण मारलो तो. 26 February, and we are here with the family of Jester Rodriguez. 27 वर्साचो भुरगो जो एक म्हयनो सारको एक म्हयनो जालो. काल 25 तारखेक 25 जानेवारी अर्ली hours of the morning, अर्ली मॉर्निंग तो ही गजाल जाली. 2:50 कितें तरी एक्सिडेंट जालो. आय वील गो
मातशें बॅकग्रावंड दिता तुमकां. ही जावन आसा आवय जेस्टराची मारिया रॉड्रिगीस. हो जावन आसा भाव जोवी रॉड्रिगीस, ताजो व्हडलो भाव. हो जावन आसा थॉमस, ताजो माम. आनी ही सगळीं सोयरीं. आतां 25 जानेवारी कितें जालें, जेस्टरान आवयक सांगलें आपूण फ्रेंड्सां बरोबर वयता, पार्टीक वयता, आय एम गोईंग टू द नॉर्थ. आवय कडेन तेणें 20,000 घेतले आनी वॉलेटान घातले. ही केम टू नावेली. नावेली साकून एक फ्रेंडाक तेणें पीक केलो आनी तो पार्टी करपाक नॉर्थाक गेलो. नॉर्थाक गेलो तें बरें आसा. पार्टी ताची जाली. तो खंय हार्ड ड्रिंक्स घेनाशिल्लो. He used to not consume hard drinks. He went dropping his friends and mother called at sharp at 1 o'clock. Baba, tu khunय आसा? Because she was always concerned. Baba, हुई हा. Because they are from Kepe. घरा येवपा जाय, घरा येवपा जाय. एक जाला. मामा तूं भिना खाव, भायर सरला, हांव येता. This beer is not a. Okay. So मागीर तेन मम्मीक सांगलें की आपूण हें कितें आपूण वाटेर राव. मागीर तो हुई sharp हुई 2:50 जाल्ले. 2:50. Phone rings. Mother picks the call. At 2:50. Who calls? His mother gets confused. कोण दुसऱ्याचो आवाज येता म्हणून हॅलो बाबागे फोन. नंबर बाबा गेलो. पळोवपाक गेलो तो म्हणटा आपूण पुलीस. अंजुना साकून आपूण पुलीस उलयता आनी तुगे बाबा गेलो हांगा एक्सिडंट जालो हा. आमकां दिसता 2:50 एक्सिडंट जालो म्हणल्यार खंय तरी ताका न्हीद पडली आसतली, जॅम येयले आसतली. ताणें खंय वचून खणकुल्यान गेलो, माडा काडलो आनी ताजो एक्सिडंट जालो. मागीर 2:50 आवय खंय तेणें सांगलें खंय तुगे बाबा तुगे चल्याक एक्सिडंट जाला, हांव तुगे फॅमिली बीन वळखता, जेस्टर एक्सिडंट जाला, तुगे चेड्या बीन वळखता. तें कितें जालें तें सांग. जाल्यार कांय ना गे, एक बारीक कट येयली म्हणून वोटा मार लागला आनी तो आवय म्हणली बाबाक उलोवपा दी. सो मच सो दॅट ही गेव द फोन. पुलीस गेव द फोन. PCRचो आशिल्लो ड्रायव्हर ताणें फोन दिलो. ही स्पोक टू मारिया. मम्मी को उलयली तो. माईक सांगलें तेणें आपूण बरो आली मम्मी, कांय ना, एक काट लागला वोटा, आय एम फायन एंड आय एम कमिंग होम, यू डोंट टेक टेंशन. फोन दवरलो. ती बिली अपसेट जाली. तिणें कितें केलें, आपल्या भावागे चलो तांगे घराचो आशिल्लो ते दिसतो, वयर आशिल्लो खंय फर्स्ट फ्लोराचेर. तिणें ताजो भाव जो आसा जेस्टराचो मामाच्या चेड्याक खंय तिणें सांगलें. तेणें रोखडें काडलें खंय आनी जोईक फोन मारलो. जोई अब्रॉड आसता कामाक, जोई भायर आसता. ताका फोन मारलो खंय, जोईन खंय मागीर काडलो आनी भावाच्या मोबायलाचेर फोन मारलो. एंड इट वॉज एट वॉट टायम यू हॅड कॉल्ड? 3:30. Accident took place at 2:50. Mind it, huh? 3:30 when he called up, the phone was still with this PCR driver. Phone, he only picks up the call and says, काय ना ॲक्सिडेंट झाला त्याच्याला. त्याने म्हणलं काय आपल्या भावाकडे उलोवपा जाय म्हणल्यार भावाकडे उलोवपा दिवना. पयल्यान त्याने फोटो मारले की म्हणून की भावाक ऑलरेडी हॉस्पिटलान गेला म्हणून. अँड दीस वॉज एट 3:30. आतां खूब डावट आसा क्रिएट जाता. मागीर खंय तेणें म्हणलें खंय भावाकडे उलोवपा दिना, फोन हेजे कडेन आसा, हॉस्पिटलांत एम्ब्युलन्साक हाडून व्हेलें, तें बरें आसा. देन वी कम टू नो दॅट he is declared dead in the hospital. He is declared dead. 2:50 accident जाता आनी 3:50 ताका हॉस्पिटलान व्हरता. आतां सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स कितें आसा आनी एनी पुलीस स्टेशन कोणाचो इमिजिएटली समज कोणाक एक्सिडंट जालो, क्रिटिकल कंडिशन आसा, or even an accident, and if there is no ambulance, there is nothing, even an ordinary person can put in the car and take or bike. PCR व्हॅन हे खंय त्या सायडीन वचसना खंय हेणी दोगांयनी पळयल्लो, रावल्या, कितलो टायम काडलो, मागीर तेणी खंय ह्या PCRाक आपयले आनी 2 PCR येयले. सो टोटल जाले 4 PCR. आनी 4 PCR 2 व्हॅन टायम कांयच नाशिल्लो. आयज तो जितो उरता आशिल्लो, तेणी डिक्लेअर डेड म्हणटा. बट द ट्रूथ इज हियर नाव. आयज रक्षक म्हणटा न्ही आमी पुलिसाक, आयज रक्षक न्ही, हे भक्षक जाल्ले आसा. लॉ प्रोटेक्टर्स आर बिकम लॉ ब्रेकर्स. एंड वाय आय एम सेयिंग दीस, आमी कितें चोरी जाली, कोणें आमचेर कितें केलें, आमचेर कितें आकांत आयल्यार आमी खंय वचपाचें, पुलीस स्टेशनाक. पूण आयज पुलीस स्टेशनूच करप जाल्लें आसा. एंड आय एम सेयिंग दीस बिकॉज त्या रातचे जेस्टरान भांगार घातिल्लें. भांगार तेज्या आंगार आशिल्लें, तेणी कश्ट करून, तो पयलीं USAत आशिल्लो, आतां तो UK वचपा आशिल्लो, कश्ट केल्ले 27 वर्साच्या भुरग्यान आपल्या हातीक तेजो खडो आशिल्लो, गोल्डन खडो आसता पळय, भांगराचो कडो घाल्लो, भांगराची मोठी मास्कोट आशिल्ली, एक सोडकोडी आशिल्ली बरी दाट, 2 मुदी आशिल्ली, एक फोटी मोठी, एक भांगराची मोठी, टोटल 2 भांगरा मुद्यो आनी एक फोटेली, रायट. सो टोटल अगेन आय एम रिपिटींग, खडा भांगराचो, मास्कोट मोटेली, सोडकोडी मोटेली, 3 मुद्यो, तितूंतली एक फोटी,
2 भांगराच्यो प्लस लुई विथन वॉलेट आशिल्लें विच वॉज कॉस्टिंग अराउंड 30-40,000 यू नो इट्स अ ब्रँड एंड जेस्टर वॉज यूज टू वेरींग ब्रँड्स लुई विथन आशिल्लें तितूंत खंय आवयन दिले 20,000 पयशे आनी तितूंत तेज्या भायर विथ पावंड्स फॉरेन करन्सी पावंड्स मध्ये अरे हॉस्पिटलान डेड म्हणून गेल्यार हॉस्पिटलान खंय खंय पुलीस आशिल्लो तांणी सांगलें खंय कॅज्युअलिटी पुलिसान भांगार व्हरा भांगार काडा म्हणून हेजे चेड्याक सांगलें कोणा थॉमसाच्या चेड्याक सांगलें मामाच्या चेड्याक सांगलें भांगार व्हरा ते म्हणजे राव पूण पळोवपाक गेल्यार खंय भांगार कितें आशिल्लें ओन्ली वॉट दे वॉट इज 1 सोडपोडी आनी 1 ring gold 2 मुदयो एक फोटेली आसली ती आनी एक गोल्ड सो कडा इज गॉन मिसिंग mascot bracelet is gone missing and 1 gold ring is gone, wallet is gone, money is gone, pounds are gone. So now we come to know why it took them 1 hour to go to the police station. कोणी जाऊ इमर्जन्सी म्हणल्यार कोणाकूय व्हरपा जाता कोण कोणाचेर केस घालना एक लेन मॅनाक व्हरपा जाता आनी 2 PCR आनी 4 पुलीस 1 वर लागता तांकां आनी एम्ब्युलन्सान घेवन 1 वरान पावून ताका डिक्लेअर डेड. He would have been survived. Now I don't know. I told the investigation officer. We were speaking to the investigation officer 40-45 minutes. We spoken to Sahil Vijay Varang, who is investigating the matter here. I told him why only 1 PCR guy, why only 1 PCR driver was arrested? Why was he arrested? तो म्हणटा मॅडम आपण रिमांड मागिल्ली 7 दीस हांवें म्हणलें ताका दुसऱ्या दीस बेल दिता बेल मॅन्डेटरी म्हाका खबर आहा फक्त रेप केल्यार मर्डर केल्यार बेल मेळपाक मुश्कील हांगा बेल मेळटा ती खबर आसा म्हाका तो म्हाका 3 वर्सांची 3च वर्सां सजा हांवें म्हणलें जस्ट 3 years तुका 3 years बट आवयचो भुरगो ना जाला तेणी सेंग आपण 7 दिसाचो रिमांड मागिल्लो पूण जज गेव हिम बेल विदिन अ डे सो वॉट इज गोईंग ऑन कोणाच्या हात आसा हितून कोणाचे इन्फ्लुएन्स चलता हितून वाय आय एम सेईंग दीस इज दॅट वॉट इज हर्टिंग मी इज दॅट ताका अरेस्ट करून इन्क्वायरी बसपाक जाय आशिल्ली हांवें पात्रांक विचारलें इन्वेस्टिगेशन ऑफिसराक तुमी ताच्या घरा कडेन सर्च वॉरंट घेवन गेल्ले आमी कोणे बिस्ते बोगलान घातली कोणाचेर आमचेर कोणे बोगलान घातली पुलीस रोखडे सर्च वॉरंट घेवन येतात कोण मायनर सर्वंट म्हणल्यार सर्च वॉरंट घेता कोणे बिस्ते कोणाचे चोरी केल्यो गाड्यो मारल्यो म्हणल्यार तेजे घरा येता वो ताजे तेणे चोरलेलो म्हणल्यार बेनिफीट ऑफ डावट दिल्यार घरा कडेन येवन ताका अरेस्ट 1 म्हयनो 2 म्हयने करता तर वाय देर इज डिफरंट याद स्टीक ताका खंय 1 दिसा भितर हें दिलो बेल दिल्या 20,000 त्या PCR ड्रायव्हरान भरल्या 20,000चो बॉन्ड बेल घालून तो आतां भायर आसा हांवें ताका विचारलें तुमी सस्पेंड केला आनी तुमी एकल्याकच कित्याक बकरा केला वाय ओन्ली 1 बकरा We all know that he is the one, then arrest him and let the family get the gold. But it is not like this. There is some conspiracy in this. आम्ही डिमांड केला तेका सांगला बाबा कितें why only 1 guy when there were 4 PCR when there were 4 PCR एकल्याकूच कित्याक ना खंय डावट तेजेर वतालो खंय कित्याक तेणे खंय आवय फोन मारलो भावाचो फोन घेतलो नो मे बी हे 4 जाणांनी वाटे करून खाल्या आनी एकल्याक बकरा करपाल्या सो आमचो डिमांड हांवें ताका सांगलें आय डोंट केअर वी वॉन्ट दिस म्हणलें तूं तुज्या PI कडेन उलय तूं कितें आसा तें कर वी वॉन्ट ऑल द फोर PCR ड्रायव्हर्स आशिल्ले ते 2 आनी तांचे बरोबर आशिल्ले ते 4 जाणांनी इन्क्लुडींग जे एम्ब्युलन्साक 2 जाण आशिल्ले पळय तांचे देखून नांवां आमी दिवपाल्या वेर आर द नेम्स गिवींग अलॉंग विथ दीस अँड नाव टुमॉरो आय हॅव टोल्ड मारियाबाई जेस्टर्स मदर you had to make an application which the investigation officer first was saying okay PI कडे जाताय आमी ना तो म्हाका स्टोरी सांगता की 2 जाण खंय SPCRांतले खंय थंय पणजे पुलीस स्टेशनांतले अटॅच आशिल्ले खंय आय सेड डोंट टेल मी दॅट हें जालां तुमचे जुरिडिक्शनाक जालां हें अंजुना पुलीस स्टेशनांत जालां आय एम टर्मिंग इट एज मर्डर आय एम टेलिंग दॅम एप्रिशिएट घालता हांवें ताका सांगून आयलां हें मर्डर कित्याक मर्डर म्हणटा हांव फाशी दिवना ताका पूण ताका मारला कसो नेग्लिजन्स जाल्लें आसा 1 वरां भितर आमच्या जेस्टराक समज आजिलो पावयलो सपोर्ट सिस्टम दिवन ऑक्सिजन दिवन कितें जावं पांय जितो उरपाचो तुमी 1 वर ताका तडमडीत दवरलें मे बी इंटरनल ब्लिडींग चड जालां आसतलें आनी तुमी कित्याक दवरलें ताका कित्याक तुमकां आस आशिल्ली ग्रीड आशिल्ली चोरपाची आनी तुमकां पगार पावना रे पुलिसांक एक सांगता कोणी जावं आमचे आदले म्हणटाले की भांगार खंय चोरले जाल्यार न्ही तें पचना ते भांगार न्ही तुमकां पचपाना ते तुमकां काबार करतले हांव सांगता जेस्टर तुमचे येवन गोमट्याक दवरतलो भांगार म्हूण तें पचना पगार दिता मरे होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत तुजें डिपार्टमेंट हें कितें चल्लां पुलीस वता थंय मरे ही नाटकां चालू जाल्या लॉ प्रोटेक्टर्स आर बिकम ब्रेकर्स म्हणटा हांव रक्षक भक्षक एडबगाक मारलो तकली फोडली ताका सफर करपाक लायलो ताजेर कांय ना तो पळय आझाद मैदानाचेर तुमचो आमदार तुजो कलिगूच बसलेलो आसा ताका कशें ओडून हाडलें कायद्याक लागून झगडटा म्हणून आनी ह्या बाबड्याक एक्सिडंट जाल्लो
ताजो फॉल्ट कांयच ना एक्सिडंट जालो आनी त्याने आवयक म्हणलें देखून कांय न्ही मामा आपूण चड कांय ना एक दोन बियर घेतल्यो ही वॉज नॉट अल्कोहॉलीक ऑर नॉट हार्ड ड्रिंक्स घेवन आशिल्ले सो ही वॉज नॉट हाय ताका दोळो लागिल्लो पूण आयज समज ताका इमिजिएटली एम्ब्युलन्स सोड PCR घालून व्हेल्ले जाल्यार आयज तो जितो उरतालो सो दीस इज अ मर्डर नेग्लिजंट केला हे चारय जाणांनी जे 2 PCR व्हॅनां आशिल्ले आतां आमी सांगलेलें आसा जस्ट रीड आउट दिसा आय डोंट हॅव रिस्पेक्ट एक साईश बाबड्याक शाहीस पार्सेकराक तेणी धरलो अरेस्ट केलो तो बेलीचेर आसा अलॉंग वीथ दीस नाव स्वप्नील नागवेकर आशिल्लो PCR व्हॅनांत दुसऱ्या विशाल गांवस आशिल्लो आनी निखील गांवस आशिल्लो सो हेंकाय तिगांयनी आमी एप्लिकेशन करता दॅट दे शूड बी ऑल्सो तेंचेरी इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय तेंकाय अरेस्ट जावपा जाय अलॉंग वीथ two people who were there in the ambulance who have taken because we want to know फाल्यां मागीर म्हणटाले हेंचें कांय ना मागीर सो हें नाका आमकां सगळ्यांक हाडपाक जाय अंडर वन आनी बेस्ट पार्ट म्हणल्यार हेणे भावान हो भायर साकून आयलो आनी ही वेंट टू अंजुना ऑन दॅट स्पॉट आनी तेणी फुटेजाचेर सारकें पळयलां फुटेजाचेर तेणें पळयलां टायम कितल्याक एक्सिडंट कितल्या PCR पयले 2 येयले मागीर 2 PCR केन्ना आयले एम्ब्युलन्स येवपाक कितलो वगत लागलो 1 वर ताका जाल्यार व्हरपाक जातालें आनी मागीर तो एम्ब्युलन्साक फर्स्ट पार्ट इज जेस्टर ही इज वॉकिंग एंड गोईंग इन द एम्ब्युलन्स सो वॉट इज दीस सो आय एम टर्मिंग इट एज अ मर्डर कित्याक जा कोण आनी हे कितले पुलीस आसतले आमी आयकिल्लें एक्सिडंट जालो पूण तेगे भांगर आसलेलें तें नाच जालें डेड जालें एक्सिडंट व्हेरी बॅड जालो पूण भांगर वॉज मिसींग आनी लोक सोडून दिता भांगर दाखोवन दीस इज नॉट अबाउट भांगर आं मदर टोल्ड डायरेक्टली असले भांगर आपूण काडून अशें उडयतले म्हणून मुगे व्हडली भांगर गेले म्हणटा ती मुगे पूत गेला भावान म्हणलां इट इज नॉट अबाउट भांगर बट बिकॉज ऑफ द ग्रीड ऑफ द भांगर यू हॅव किल्ड नेग्लिजन्स करून तुमी त्या आशेक लागून त्या भांगराच्या आशेक लागून तुमी एक भुरग्याचो जीव घातला सो दीस इज मर्डर एम्ब्युलन्स कित्याक लेट जाल्ली दॅट क्लॅरिफिकेशन मेळ्ळां ते तुमी तांकां विचारपाक जाय आनी हेका होम डिपार्टमेंट आनी कितें तें तुजें हेल्थ डिपार्टमेंटाक विचारप जाय कित्याक एम्ब्युलन्स म्हणजे ती रोखडी पावपाक जाय आनी रातचे 2:50 चड क्रावड आसना रस्त्यार कांयच क्रावड आसना दॅट इज इजी फ्लो जाता एम्ब्युलन्स शूड हॅव रीच दॅट विदीन 10-15-20 मिनिट्स एट द मोस्ट बट आमकां एम्ब्युलन्साची गरज नाशिल्ली वेन देर आर 2 PCR व्हॅन्स ताका एक्सिडंट जालो घाला डायरेक्ट व्हरा मरे आनी फोटी पोड केल्या फोट मारल्या जो बी ताजो भाव सांगतलो तुजो भाव न्हू हय आतां कितें म्हणटा जेन्ना आमी फर्स्ट टायम येयल्ले आमी हेच जाल्लोले PSI साहिल वरंग तेणें आमकां सांगलें आमकां कोणाचेर डावट ना हेजेरूच डावट आहा आमकां आनी कोणाचेर ना आनी जेन्ना तेणें आमकां सांगलें की ओके तुमी कोण एक काम करता कंप्लेन बरयता आनी तुमी हांवें म्हळें चोय सर तुका तरी डावट आहा तेजेरू जाल्यार तूं मुखार वच न्हू तुका तो डावट आहा तूं पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर न्हू हांवें तो सो तुका तो डावट आहा जाल्यार तूं मुखार वच आतां तेगेलें सगळें जालें तेका कोर्ट जालो बेल जाली सगळें जालें आतां कोर्टान ते से दिलो आहा तेश कोन्न तो कित्याक ना तेका गोल्ड मेळना वॉट एवर जर मेळना जाल्यार खंय गेलें सपोज जरी गोल्ड तेको मेळना ओके वॉट अबाउट द अदर 3 पीपल 2 PCR व्हॅन त्यो फर्स्ट येयली तितू 2 जाण सेकंड येयली तितू 2 जाण आतां हांव म्हणटा तेका दवराय म्हण आमी कोणें सांगला तुमी तेका दवराय म्हण पुलिसान सांगलें आमकां हेजेरूच डावट आहा म्हण जाल्यार आमी पयलींसून आलोले हें सगळ्यांक दवराय ना तेम होको एकल्याकूच दवरलो ओके तेंगे विश ते आमगे कांय नासलें तेम एकल्याक दवरलो आतां आमकां केदोसो सांगता ते 4 जाणां दवराय प्लस 2 एम्ब्युलन्स स्टाफ दवराय म्हण मुगे फर्स्ट हितू रिकॉर्डिंगा देखून तितू आहा 4 स्टाफ 4 पुलीस स्टाफ आनी 2 एम्ब्युलन्स स्टाफ तुमकां हें धरूं जायना काय म्हण इट्स अ बिग शेम ऑन गोवा म्हणून गोवा पुलीस म्हण पयलीं म्हणलें फर्स्ट तुमी पयलीं सांगताले की 4 जाणांचेर 4 जाणांचे घे म्हणून पयलींसून लागलो बट ते कितें म्हणटाय ना आमकां एकल्याचेरूच डावट आहा पुलीस म्हणटाय आमी एकल्याचेरूच डावट आहा म्हण एकल्याचेर डावट आनी ते 3 जाण सुट्टले ते 3 जाण सोगल्यांक आनीचर म्हणटा आमी विचारत आहे बट डावट एकल्याचेरू आहा म्हणटाय डावट कितें आहा कित्याक तो आमकां उलयल्लो आनी कितें कोन्न सो तुमी आतां इन्व्हेस्टिगेशन करपा जाय पुलिसांनी की एकल्याकू कित्याक दवरला 4 जाणां दवर प्लस 2 एम्ब्युलन्स स्टाफ दवर सगळ्यांकूच एक तागडे घाल आनी तूं विचार तूं इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर जाल्यार तूं तें फॉरवर्ड तूं विचार आनी तुगे ड्युटी दी नॉट लायक आमी कितें कोता ते कितें कोता तेश कोन्न न्हू तेंगे ड्युटी कळ्ळें तुका न्हू चेड्या हांव सदां भायर मुगे भुरगीं भायर आसले हांव सदां जागृत आसता आनी फोन मारता बाबा तूं खंय आहा ये म्हूण तेन्ना मागीर हांव फोन मारलो मामा आमी उमके कडेन हांव येता म्हूण म्हाका तेणें फोन सांगिल्लें हांवें एका फोन मारलो तेका एका फोन मारला आनी हांवें सांगिल्लें बाबा तूं खंय आहा मामा आपूण येता रोकडो येता 2 मिनटांनी आपूण येता म्हणून लागलो मागीर फोन
बरो यो म्हणल्यार हांवें फोन दवरलो तितल्याक मागीर एकदम जीव फुकार येसपा लागलो हांव नोडा कितें म्हूण एक 3-10 मिनटां हाय म्हळ्यार फोन येयलो आनी हालो म्हळ्यार कोण आवाज दुसरो येसालो मुगे चेड्याक न्हू म्हूण हांवें मागीर बाबा तूं कोण म्हूण हांवें चलते कोडे बाबा तूं कोण उलयता म्हळ्यार पुलीस म्हणून लागलो हांवें म्हण पुलीस कितें जालें म्हळें म्हणून लागलो कांय जालें ना आंटी मातशें तुगे चेड्या एक्सिडेंट जाला अशें म्हणून लागलो एक्सिडेंट जाला अशें म्हणून लागलो हांवें एक्सिडेंट जालो म्हणटरी हांव सांगलें कितें मुगे एकलें आहलो न्हू हांव मुगे जीव फुगार जाय मागीर ताणें म्हणलें म्हाका कांय जालें ना आंटी तूं भिनाका कांय जालें ना तुका आपूण ओडकोता आनी आपूण तेकाय ओडकोता तुगे चेड्याकूय ओडकोता सगळ्यांक ओडकोता बाबा म्हणलें ओडकोत जालें म्हणलें तूं म्हाका ओडकोत जालें बाबा मुगे पुता मातशें तूं सांबाळ रे पुता कांय जालें ना मरे म्हळ्यार ना कांय जालें ना फकत ओर्टा मार लागल म्हणून लागलो मातशें ओर्टाकूय काट जाला अशें म्हणून हांवें म्हणलें वय बाबा इतल्यान जालें मरे फोटमा ना मरे तूं म्हाका म्हळ्यार ना म्हणून लागलो कांय जालें ना अशें म्हणून लागलो मागीर हांवें म्हणलें मातशें म्हाका पुता मुगे चेड्या दी म्हणून उलोवपाक चेड्याक दीत म्हणून लागलो घेवन गेलो आनी घेवन गेलो मागीर हांवें बाबा म्हणलें तूं या रे पुता येयना रे बाबा तूं अशें म्हळ्यार रे मामा येता आपल्या कांय जालें ना पूण बरो आहा अशें म्हणून लागलो आनी आपूण येता बरो उलयला नॉर्मल उलयता तशें कोण मागीर येत म्हणलें हांव बाबा खरें जालें ना कांय ना म्हणून आनी तेणें चुकलो मोबायल वयलो काण आनी कितें उलयता म्हळ्यार तेणें उलोवपाक म्हाका तुगे डिमांड कितें मुगे डिमांड कांय ना म्हाका भांगर व्हडली तो मुगे चेडो व्हडलो म्हाका कित्याक तेजे कोश्टाचे पूण चेड्याकूय सोड म्हूण तेय सोडून तूं कित्याक त्या भांगरा कोण कोण आमगे पुता आहलो जाल्यार हेजे भांगर चड घाता हांव सीएमाक सांगपाक सोदतां दॅट टोटल लॉ एंड ऑर्डर न्ही कॉलॅप्स जाल्ले आसा गोंयांत टोटल लॉ एंड ऑर्डर टुडे वॉट अ ब्लायट सेड ब्लायट की आमकां दुखेस्त तें खरें की आमकां पुलीस स्टेशनार येवपाक पडटा पुलिसांचेर केस घालपाक चोरी केल्या म्हूण भांगराची दीस वॉज अ टेम्पल ऑफ जस्टीस अशें म्हाका दिसतालें पयलें म्हळ्यार खंय तरी आमकां कायद्याचे आमचे रक्षक हे पळय हे म्हणून पूण आयज हेच चोर जाले जाल्यार आमी आनी कोणा कडेन वतले पुलीस सारकेच फेल जाले आसा इट इज टायम टू इंट्रोस्पेक्ट सीएम पयलीं सांगता हांव जे आतां आमी कंप्लेन दिल्ली आसा हेजेर कारवाई जावची म्हूण तुवें अंजुना PI पुलीस स्टेशनाक पयलें ताका PI कडेन उलोवपाक जाय इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर जो साहील विजय आसा वरंग ताज्या कडेन मातशें उलय डोंट टेक इट लायटली बिकॉज her son is gone. It can be anybody's child tomorrow. We don't want, and this is giving a very bad name to Goa. लॉजेची गजाल आसा लॉ एंड ऑर्डर कामा जाला हो तुमी मुगेलो व्हिडिओ चोयला आनी सगळी म्हायती तुमकां मेळ्ळ्या हांवें हेजे वयर आनी कांय सांगपाक गरज ना तुमकां सगळें कोण येयलां आमचें गोंयचें नांव पिडे जाता एसोले चोर पुलिसां लागून सगळे न्हू थोडेच आनीक इररिस्पॉन्सिबिलिटी तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी ना रिस्पॉन्सिबिलिटी आहलो जाय तूं ते तेन्ना ताका तुरंत हें कोता आहलें तांकां फातिमा बायन सांगिल्लें तुमकां कितें तें हांवें तेजे वयर उलोवपाक वचना आनीक फातिमा बाय हें आमगेलें वावरता आदार करपाक हेज भाशेन आमगे फिदोल पेरेरा तेवूय जायते वावरता आनी आमगे गांव आनी आमगे गोंयचे भावूय आहाय थोडे तेवूय वावरताय पूण ते पॉलिटिका नाय आनी पॉलिटिका आहाय ते निधन आहाय केद देवळ लॉज ही गोंयां अशें करून ट्युरिस्ट भायलो लोक केस येतलो फॉरेनर हें जाता पळय तें आख्ख्या संवसाराक कळटा हाली गोंयां न्हू आख्ख्या संवसाराक इतल्यान हो मुगे व्हिडिओ संपयता आनी चड देव बरो करूं म्हूण तुमकां आनी कोण सबस्क्रायब केलें तें सबस्क्रायब करे मोग आसूं